आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाळ भावंगड्यानो आयज आमी भाग्यवान जुजे आंकवार मारयेचो पती ही दोगांची परब समरून आनी हो सांत जावन सामको एक नमुनो जबाबदारेचो ओगेपणाचो आनी आपल्या जिवितान देवाची माडावळ मानून घेतात असलो भावंगड्यानो ह्या दिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी केलीत भशेन आमच्या सगळ्या दादले बसत मागुया वो घरकार बसत तांणी आपली जबाबदारी ओळखून घेवन आनी सांजुजे जसो एक बरो पती जालो बरो बापूय जालो तशीच देवूय जबाबदारीचे मनीस जावन तांकां करपा मागुया आनी मिसाची भेट आमी वेळेर लावन आमचे मुखारी बसप तांची बसत आमी मागचें हे पवित्र मिसाची भेटेन आमी वांटो घेता आसतना देवा मुखार आमी पातकी म्हणून आमच्या पातकाची दूख धरून भोगसरी मागुया हांव पातकी सत पवित्र देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो देव सांगून सांगता मनाची दोन कळून सांगता वायल्यान बरें सांगून आमी जायनी पातकां केल्या Episode bagong sedang sampai mari sampai kelutan dari bawaan ani tungka mama berino bersekali namca sampai sekarang lagi birot Quran pun beradun maka sub berbeda dewa jika kuturu ani am cepat ka boksu dan ka sasleja jida pabong Somya kakutko Krista kakutko Somya kakutko Mohima Deva Musri Masabi Kajaya Sosai Swaspara Deva Sarvijaya Sor Purveda Deva Papa Amika Namaskar Korao Amika Namaskar Tujator Bhagwan Pasor Amika Makaranta Somya Jesu Krista Bapa Cekriya Sekolah Somya Deva Deva Cekri तुम संसाराचे पाप कट्टाय आमची काढून कर तू बापाच्या शिव्यात बसलाय आमच्या मागण्या ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्यासाठी त्या बापाचे मैत्रीण जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं शिवोर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थना सोड परमेदार देवा आमच्या सोडवणारा जेजूची आणि ताचे माये मारयेची मोगान आणि विश्वासीपणान जतनाय करून तुवें भाग्यवान जुजेक वेंचलोय तेच परी जेजूचे गुदार कुडीचो सांबाळ करून तुवें ताका नेमलाय ताच्या आदारान सोडवणाराचें जिवीत आमचे सगळे वाडत वचूं आनी सगळेच मनशान ताची सोडवण पावूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता सासनाच्या सासनान सामेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्पोर नाताना कडेन असो उलयलो वच आनी म्हजे सेवकाक दाविदाक अशें सांग सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुझे दीस बरोवन तुझ्या पुर्वजांक सांगाती तूं विसो घेवंक वेतोच हांव तुजे फाटल्यान तुजे संस्थींतल्या तुज्याच रक्ताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजे राजपटकी तीर सांबाळटलो तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताच्या सिंहासन हांव सासणाक राखतलो हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत तुजे घराणे आनी तुजी राजवटकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें सिंहासन सासणाक तोपता तसलें करतलो देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावन दी ताची सोसोत तोपतली निती काळी सगळी म्हणया ताची
जसो स्वर्ग तशेंच तुजें विस्वासी पोट तुवें ओपन करून दवरलाय जावप ताची सोड तोरी काडली अशें तुवेंच सांगलाय. हांवें वेंचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी सोसोत सदांकाल तोपतली. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदा सांबाळटलो जावप ताची सोसोत तोपतली काळी. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजें तारुणाचें पडो. सदांकाल ताका म्हजें मोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार घोट तोपतलो जावप ताची सोसोत तोपतली काळी. भाग्यवंत पावलून रोमकारान बरयलेले चिकवेले वाचप. बाबा भयणीनो, संवसार तांचें दायज जातलें म्हूण आब्रामान आनी ताचे संस्तीक केल्ली बासावणी समर्थीक लागून न्हय पूण बाबाडटा उद्देशीन येतल्या प्रमाणीकपणाक लागून. म्हणटच बासावणी फुंक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक मुणगे समोर सांबाळटा तांकांच न्हय पूण आब्रामाक परी बाबाट दवरतात तांकांय ती करीच मेळचे खातीर ती बाबाटाचेर थारायल्या. कित्याक तो आमा समेतांचो बापूय अशें बरयलेलें आसा. खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला. त्या उतरा प्रमाणे जे देवाचेर ताणें बाबाट दवरलो आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसोश्यो करता त्या देवा मुखार आब्रामाचो आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणे गोरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यान गोरवासो धरून ताणें अशें सत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावन पावलो. देखूनच ह्या ताच्या प्रामाणीकपणान कशें लेखून आयलें. देवाचें उतोरें उद्गार सगळीं दिवंक. सर्वेस्परा तुजे घरांत रावतात ती कितली भागी दिसतात ती तुजी वाखाणणी करतली. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पूत हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ते एकट्यान जियोवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशीं गोरबेक सालोली वेडली. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उगोवंक ताका कशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी घेवं नाका कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीं संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले परशेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
म्हजो मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी बागेवन सुसे मारयेचो पोती ही दोगांची परब समरूंक हांव आनी बागेवन सुजेची आमकां चडशी खबर मेळना पवित्र पुस्तकांत. तो एक लिपलो सांत, पूण ताच्या जिवितांत जें कितें ताणें केलें ताचो परिणाम मात आमकां दिश्टी पडटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जुजेची खबर मेळटा. मारेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें आनीक ती लग्न जावच्या आदींच गर्भेक सालोली मेळ्ळी आनी तो तिका सोडून दिवंक करता. तेन्ना दोन आज पडवो जेन्ना ताका देव जेन्ना ताका खबर सांगता, पळय भिवू नाका, तिच्या कुसव्याक गोड सोमवला, तो देवाचो पूत पवित्र आत्मेचे कृपेन तो पूत सोमवला म्हणून तो बाबाक धरता. बाबाक धरता आनी पातयेता ही देवाची येवजण आपल्या जिवितांत. बाबा म्हणलो, ह्या पयलीं कोणें आयकल्लें काय कोण तरी पवित्र आत्मेचे कृपेन गोरबेस जाला म्हणून? कोणेच आयकूंक ना. ही नवीच खबर, सोप मानूंक इतली कठीण. पूण सुजे हे देवाचें उतर आतां आपली मान बागयता, बाबार्थान सोप मानता आनीक मारयेक आपली पोतीन म्हणून घेता. बाबा म्हणलो, जेन्ना ताणें तिका पोतीन म्हूण घेतली, ताच्या जिवितांतले गोश्ट उणें जावंक ना. ह्या भुरग्याक लागून, जेजूक लागून तांच्या जिवितांत सबार तरेचे प्रश्न आनी हाका लागून जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना देवदूत नव्यान ताका सांगता, उठ, बाळकाक घे आनी पळून वच, इजिप्ताक वच. हांव म्हणलो, इस्रायलांतल्यान इजिप्ताक पळून वचोवप इतलें सोंपें काय? तरी आसतना ही देवाची येवजण म्हूण मानून घेवन सगळें फाटीं दवरून आपलो वावर, आपलो धंदो, आपले घरदार सगळें फाटीं दवरून तो इजिप्ताक वयता आनी थंय इजिप्ताक ह्या भुरग्याक सांबाळटा. He was flexible to the plans of God. जेन्ना देवदूत ताका सांगता, आतां तूं परत वच, हेरोद मेलो, परत वच. ताणें जें कितें इजिप्तांत केल्लें, ताचो वावर धंदो, ताचें घरदार परतून ताका सोडचें पडलें. परतून तो सोडटा आनी परतून गांव घरा पावता तेन्ना बेतलेहमाक वचना, पूण मारयेच्या गांवांत वेता, नाजारेताक वेता. बेतलेहमाक वचना कित्याक थंयसर आनी कोण तरी पिडापीड दिवपाचो मनीस आसलो. हांव म्हणलो, जुजे इज फ्लेक्सिबल टू द प्लॅन्स ऑफ गॉड. आपले सगळे येवजण्यो फाटीं दवरता. ताचे जिवितांत सगळे निर्वाह कशे, पूण तरी आसतना ती देवाची खुशी म्हूण मानून घेता. आमी आमकां एक प्रश्न करूंक जाय, आर वी फ्लेक्सिबल इनफ to accept the plan of God? ओ आमी थारायलां तेंच करूंक जाय अशें आमकांय दिसता. आनी तिसरे स्वातीर भाव म्हणलो, बागेवन सुजे एक जबाबदारीचो मनीस. ताणें जबाबदारी पाळली आपल्या भुरग्यां, ताणें जबाबदारी पाळली आपले पोतीन. आनी हाकाच लागून तो ताका सांबाळून तांकां आंगातूय घेवन धांवता. आपली जबाबदारी ताचेर काय व्हड आसा म्हणून तो जाणा. आनी जेन्ना जेजू सांडटा तेन्नाय मारिया आनी दोगांय मेळून परत वयता. देव टेंपलांत ताका सोडून मेळटा. भाऊ म्हणलो, आपली जबाबदारी देवान आपणाक दिल्या. ती एका गोरकाराची जबाबदारी, एकल्या बापायची जबाबदारी बागेवन सुजे बेस बरी आपल्या जिवितांत. हांव सुरवातेक जसो म्हणटालो,
आयज खेरीत भाशेन आमी सगळ्या गोरकारां पासून मागुया मागून जुजेचे ताणी देख घेवन बाबार्थान आपलो घोराबो फुडें व्हरून देवाचेर पातयेवन आपली जबाबदारी खरेखुरी पाळून आपली भुरगीं आपली गोरकार आपलो घोराबो देवाचे येवजणे प्रमाणे फुडें व्हरून आनी ह्याच वरवीं देवाक महिमा दिवं बाबू भयणांनो ह्या दिसान आमकां ही सगळी कृपा मागुया असली आमकांय ही कृपा मागुया आमी भाग्यवन सुजे भाशेन देवाचे कुशीक आमची मान बागोव that we may be flexible to the plans of God आनी आमचे स्वर्गोवती आसात ते घडतात तांणी जबाबदारीचे मनीस जावन आमकां सगळ्यांक कृपा मागून दिवं सगळीं उबी रावुया आमी आमचो बाबार्थ उच्चारुया सतमंतान देवा सत पदवीदार बाबा स्वर्गान पृथ्वीच्या रचना जेजू क्रिस्ताक तेजे इलाज खुदा आमचे जिया तो पवित्र नवोदित सोलो आंकवार मरेकान जोलो अस्त्रता आनी कोसुस्ते कटाकोसा जोलो अमेवान कनेकियो अमेने मोदे देवनो तिसरे दिसा मेलनो शुरून जाला स्वर्गात चढलो सुख विदा देवा पडला शुरून तुलकांची मेलेची मनसुबी करून घेतलो सपनंतरा मोदी कराया कपली पुरुष सोडे औकाचे कार काकाची बॉक्सरी तुझी जीवन कोण शास्त्राची चिरी आमेन Genesis 19, page 26. म्हज्या बाबा भयणांनो हे आमचे बलिदान सत पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हण मागा जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बाबा भगवंत आंकवार मारे जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवन सुजेन विस्वाशीपणान सेवा केली मानान ताचो उडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका भोगून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विस्वासी सेवेची खुणा जावन म्हणून नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिलवासुया सर्वेस्पराक पवित्र बाबा सोद पदवीदार आनी शास्त्राच्या देवा सोद कळे आनी सोद भुताय आमी तुका दिलवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवन झुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखणटा तुजी किर्ती परगट्टा ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार
देवा मायेचो पोती केलो आनी ह्या विश्वासी आनी शाळें चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलो. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्या तुवें ताका विचलय. जेजू देशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा बागणटात. तांचे सांगाती आमचे काळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भगवत. आपलीच कुशीन कश मरण सोसूंक बेचारीन ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात, ही म्हजी तुमचे बसत समोर उची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कावज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सगळेच घेयात आनी आपलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कावज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोसणें मेळच्या तुमचे बसप आनी सगळेच म्हज्या बसप तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaचं खूप करू या बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी बरो जिवंतपणाचो आमी मुक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उदो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमकां समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराके पृथ्वीचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बाबा, फिलिप नेर आमचे गवळी बाबा आनी सगळे यादीचे वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान पडले. पूण जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगोदीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोसळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. भगवान मारी देवाची माय सगळी भगवंत सुजे तुजो पती भगवंत दुदा आनी सोळगू गाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वाडली. तांचे सांगाता तुजी महिमा आमकां आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बाबा सोड बंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मनशांक जशें आमची पापां माफ आनी आमकां नाडीक पडूंक दिवं पूण वायटांतली आमकां राख. सर्वेस्पराक सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेश्वर नदरिकता. तो आमकां तुजे उदार काकुती सोड पातांनी सुरय आनी सोर्व आनंदांतली वाटाय.
सोबे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांत म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुमेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट जावं आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रासपूत चलयताय सासणाच्या सासणान. सोब्याची शांती नगांव तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुखावी. सर्वेस्परा कोनवळ्या बाबा भाग्यवान सुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलें आनी जिविताच्या उंड्यान बसून घोट केलें. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवान सुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वासीपणी पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सगळे आसूं. सोपवेला देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा.